हाय गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम बरे असतले आणि तुमकां सगळ्यांक गरमेगळ्यान मातशें सूख मेळ्ळें आसतलें, कित्याक काल साकून गोंयांत पावस स्टार्ट जालो. एकदां काल साकून खूब पावस पडटा, इतली बरें दिसता न्ही. आनी काल सावन नॉन स्टॉप पावस पडटा. ओके, काल राती पावस पडटा म्हणून हांव पप्पा रेनकोट घेवन येयला आनी तो हिंग सगळें उदक सकयल पडलें आसा तें आतां म्हाका क्लीन करपाक जाय. सो हांवें चिंतलें की ते एकू क्लीन करपा वाट्याचें ना, हांव फुल्ल घरा पोछा मारता म्हण. पोछा पयर मारलेलो, आमी येयलेली मंडेक न्हू, सो तेन्ना बी पोछा मारलो. आतां परत एक फावटी मारया म्हण. सो तेजे खातीर म्हाका पयलें ब्रूम करपाक पडटलें सगळें घर, तें करता. आनी तें थोडें काम केलां, थोडें करपाक उरलां, तें बी करया वांगडाक. ओके, सो गायज आतां हांव चिंत्तालें की तें ट्रायपॉड लायतलें आनी तुमचे कडेन उलयता म्हणून, कित्याक खंय एक सायडच्यान हातीक कॅमेरा घेवन उलोवपा जाय न्हू, त्रास जाता. सो हांवें पळय आनी ट्रायपॉड लायलो बी, सगळें स्टँड बी केलां हांवें. ओके, आनी तेजें हें जें आसा न्हू, हें लावपा पडटा वयर अशें करून. तेजे स्क्रूच ना पळय, स्क्रूच ना. खंय शिफ्टींग करता आसतना खंय शळ्ळो कितें कांयच खबर ना. आतां ट्राय करता कशें करून लावपाक गाय म्हणटा. हें जें लॉक आसा न्हू फाटल्यान, तें हितून भितर आसपा जाय मातशें. तें वसत ना तेगेलें. इतलें ट्राय केलें हांवें चारूय सायडच्यान लावपाची. दुसरें एक आहा म्हाजे कडेन एक्स्ट्रा स्पेर अशें, तें बी वचना. आतां कितें तरी पळोवपा पडटलें कशें वयतलें कितें तें. आतां एक यूट्यूबाचेर विडियो पळयता कशें करून वयता काय म्हणून. पळोवया, जुगाड सपोज जालो जाल्यार सांगता, ना जाल्यार बी सांगता. सो गायज हांवें एक विडियो पळयलो. ओके, आनीक एक जुगाड मेळ्ळो म्हाका आनी त्या विडियोना सोल्युशन सांगलें आसलेलें. सो सांगता तुमकां. ओके, त्या ट्रायपॉडा आहा न्हू, वयली पार्ट एक आसता तो अनलॉक करपा आहा आनी फाटल्यान पळय स्क्रू दिसता, स्क्रू आहा. ओके, तो स्क्रू अशें करून घुंवडोवप खंय आनी मागीर तेजेर ट्रायपॉड लावप. आतां आमी तें लावन ट्राय करया, जाता जाल्यार पळोवया. ओके गायज, तें बी हें जालें ना. सो हें पळय तें आतां हें लावपाचें. लागलें कितला. ओके, लागलें सारकें पळय. आतां थिंगसान भितरल्यान टायट करया. जालें. थँक गॉड म्हाका तो विडियो मेळ्ळो म्हणून. मागीर सारकें जालें म्हणून. नाजाल्यार एक स्ट्रगल करपा पडटा खंय. तो ट्रायपॉड ना फुल्ल पाड जातालो, कित्याक हें स्टँड तेजें मेन. आतां तेका आमी घालया. सो आतां घातलें, आतां स्ट्रेट उरता तें घट्ट. आतां मोबायल लावचें. थँक गॉड सगळें सारकें जालें, एक प्रॉब्लम सॉल्व जालो. आतां पोछा मारया आनी काम बाकी उरलें तें करया. सो गायज पोछा बी सगळें मारून जालें म्हागेलें, बाकी सगळें काम बी केलें हांवें. आनी आतां हांवें ना शीत करपाक दवरल्या. आनी लास्ट विडियो जें आसा ना, तें लास्ट विडियो एंडींग सुद्दां केलें ना हांवें, कित्याक तें काम केले नंतर इतलें थकलेलें खबर हांव की मागीर जेन्ना भाकरी खाल्ले नंतर न्हावलें आनी जस्ट न्हिदलें. ओके, सो आनी हांवें त्या विडियो बी सांगलो तुमकां की हांव दाखयता म्हूण, की कशें हांवें ते स्टिकर्स आसा ते लायले म्हूण. ते आतां तुमकां हांव दाखयता. ओके, सो अशें करून हांवें स्टिकर्स ना लायनी लायल्या. तुमी ना अशें करून हँग करपाक शकता तुमगे स्पून्स सगळे जे बी तुमी यूज करतात. ओके, तशें करून तो बी हँग करपाक शकता. कॅपेसिटी आसता. ओके, घेवपाक शकता इतली वजन. आनी जें काल हांव काम करपाक गेल्लें खबर आहा, तें तुमकां आनी 2 दिसांनी कळटलें. मे बी मंडे, आय थिंक मंडे नाल्यार ट्युजडे कळटा तुमकां. ओके, सो आतां तांदूळ 2 घालता, मात येतलो. टायम जालो 1:30 जायत येयली. ओके, कित्याक तेगे स्कूल लेट सुट्टा न्हू, सो हांव रायस बी लेट करता, गरम गरम जेवपा मेळटा म्हणून.
भिजला पाऊस पडना पाऊस पडना पाऊस खूप पडला भिजला तो अरे मला रेनकोट का गरज नाही शेवटी मला एक लॉंग जम्प मला होता सो गाइस आफ्टरनून सुद्धा पाऊस पडला घरातल्या बाहेर सरनाचं काय शूट बी केला ओके आणि ना फाल एकलो मनीस ना म्हाका स्पेशल कितकोन दिवपास काय आतां तुमी ना सपोज फालता व्हिडिओ येयलो जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटलें कितें स्पेशल करून दिवपा वचता मनीस ओके आनी सपोज येयलो ना जाल्यार सगळ्यांनी जितली जाण पळयता तितल्यांनी कमेंट सेक्शनाक बरोवपाचें स्पेशल व्हिडिओ जाय म्हूण डिमांड कर स्पेशल मनशाचो प्रेजेन्स घेवन स्पेशल मनीस कितें करता तें तुमकां कळटलें ओके आनी नाल्यार प्लीज कमेंट करून सांगात तेका कळपा जाय तुमी सगळीं म्हागे सपोर्टा आसा म्हण तेगे सपोर्टा ना म्हण ओके सो फाल्यांचो व्हिडिओ एक्सायटींग जावपा आसा सो सगळ्यांनी हे चॅनलाक सबस्क्रायब करपाचें सो आयचो व्हिडिओ हिंगा एंड करता आय होप तुमकां सगळ्यांक लायक जालो आसतलो आयच्या पावसान तुमकां चड त्रास केलो नासतलो ओके बाय